इष्टानो, तुमकां समेस्तांक येवकार. माणकां मोतयें कार्यावळींतल्यान आमी वेगवेगळ्या कलाकारांची ओळख करूंक दिता आसतना थोडे पावटी म्हजे इश्ट मित्र ह्या कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार हाडपाचो हांव प्रयत्न करतां. खेरीतपणे इतल्याच पासत म्हणटा की पालकाचो वेगळे तरेन वावर करपी खूब मनीस आसात. आमकां जायते पावटी ते दिसनात. जायते जाण म्हणटात ह्या कार्यावळींतल्यान थोडी भाव आमकां तांची ओळख जाता, इल्लोय दुबाव ना. हे खेपे तुमच्या मुखार हांव आनीक एक असो आर्टिस्ट जो तियात्राच्या मोगान वेगळे पद्दतीन लासता. फकत तो तियात्र स्वता करिना, पूण दुसऱ्यांकूय तियात्र शिकयता आनीक तियात्रांचो स्वाद घेता. हो मनीस म्हटल्यार म्हजो इश्ट रॅमी फेर्नांडीस, रॅमी द वेली ह्या नांवान ताका सगळ्यो वळखतात. पालकाचेर ताचो थोडो वेगळो अनुभव आसा. ह्या अनुभवांतल्यान आमी थोडे भोव ताच्या लक्षान शिकल्यात आनीक आमची उतरांय ताणें थोडे पावटी मानून घेतल्यात. रॅमी, ह्या पालकाचेर वावर करता आसतना तुमचो पयलोच तियात्र, पयल्याच तियात्रान तूं न्हेसलो, ताचो तुका उगडास आसा? हांव पयलोच तियात्र सुमार 11 वर्सांचो आसतना 1982 वर्साक आमच्या गांवचोच रुमाल सिमोईस हाणें तियात्र बरयल्लो आनी तियात्राचें नांव जावन आसलें मांयचो गूट. आनी तितून हांवें फकत एक सोलो म्हणलेलो आनी एक्टींग हांवें कांय करूंक ना, पूण तो जावन आसा म्हजो पयलोच तियात्र. त्या उपरांत मागीर वाडटा जायत्या गांवांचे तियात्रान हांव न्हेसलां. मागीर हांव म्हजो आनीक एक इश्ट आसलो जुजे देवेली, हाणें म्हाका पालकार हाडपाक हाचो खूब हातभार आसा. ताचें चडान चड योगदान आसा म्हाका हे माचयेर पावोवपाक. ताणें म्हाका प्रोफेशनल एक्टर अशी वळख करून दिली. आनीक हांव विल्मीक शरणाच्या ग्रुपान ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केलो आनी तांच्या ग्रुपान हांव सुमार 6 वर्सां तियात्र न्हेसलां. तियात्र न्हेसलां म्हणल्यार जशें पुरी सुरवातेक बाब तेवतांनी सांगलां, हांव एक सादो ल्हानसो कलाकार, चडसो हांव माचये फाटल्यान काम करपी एक स्टेज सेटर. आनीक सयेक मेळता तेन्ना हांव माचयेर भुमिकाय करतालो, कांतरां म्हणटा पार्ट करता. आनीक म्हाका देवान एक व्हडल्यांतलें व्हड देणें दिलां तें म्हणल्यार म्युजिकाचें. हांव कार्निवालाच्या दिसांनी किबोर्ड वाजयतां आनी केन्नाय गरज पडो जाल्यार कोणाकूय हॅल्प करूंक जाल्यार हांव कोणाचे तियात्र फेडाच्यो पार्ट्यो किबोर्डान हांवें वाजयल्यात. आतां म्हाका तियात्र नाचपाची जायतीच उमेद आसा, पूण म्हज्या सिरिसेक लागून म्हाका तितले प्रोफेशनल तियात्रांनी न्हेसोंक मेळना. कित्याक आमची सिरीज मातशें डे नायट अशी हें आसता, शिफ्ट आसता. आनी तियात्र चडशें आमचें रातचें जाता म्हणटच म्हाका प्रोब्लेम जाता. त्या पासत हांवें ब्रेक घेतलो असो न्हू, पूण सयेक मेळ्ळ्यार हांव कोणाचें तियात्र न्हेसता. रॅमी, तूं आतांच म्हणटालो की 500 तियात्र तूं न्हेसलो. पयलो तियात्र जाल्या उपरांत जुजेन जी ओळख करून दिली ताच्या उद्देशी, त्या तियात्रांचो तुका उगडास आसा? तियात्राची म्हाका नांवां सगळीं खबर आसा. म्हयन्याचे मीस, उगडास, जल्माची निशाणी, गोवाचें घोर तें घोर, माय पायचो मूग, बोक्सणें, चूक जाली, केन्ना मेवतलो आनी विसरो नाका. पळय, हे तियात्र न्हेसता आसतना रॅमी, हांवें पळयलां तुका लागींच्यान स्टेज सेटींग, स्टेजीवेली सगळी मानावळ करता आसतनाच मदें मदें स्टेज सेटींग करपी स्टेज मॅनेजराक जायत्यो एंट्री मारच्यो पडटात. आनीक त्यो एंट्री हें सगळें वावर करुनूय वेळार त्यो एंट्री मारप हें तितलें सोंपें आसना, कारण प्रेजन्स ऑफ मायंड म्हणजे तुजी चतुर्थाय तितलीच गरजेची आनी त्याच वेळार त्यो एंट्री. तर खंयचो एक इन्सिडेंट जंय तूं एंट्री चुकलो अशें केन्ना तरी घडला? हांव एंट्री चुकलो अशें हांव म्हाका केन्ना सांग, पूण एक पावटी प्रिन्स जेकबाचो तियात्र गोंयचो साहेब हो तियात्र जाल्लो. आनीक जेन्ना पयलो तियात्र रिलीज जाता तेन्ना जेकब खंयच्या तरी हॉलान आमकां आख्खें सेटींग दाखयता, सेटींग कशें मांडपाचें आनी ते भाशेन. त्या वर्साक मातशें प्रोब्लेम जाले आनी आमकां रिलीजींग शो करचें आनी रिहर्सल हॉलान मांडूंक मेळोंक ना सेटींग. आनीक हांव सेटींग करून त्या तियात्रान म्हाका चड एंट्री आसल्यो. पड्ड्याच्या पड्ड्या फाटल्यान सेटींग चेंज करून प्लस म्हाका एंट्री आसली. सांफ्रांस शाबेराचो आदारी जो आसा तो रोल हांवें केल्लो. त्या वर्सा कितें जालें, सेटींग मांडलें आनीक सीन आसली दर्यान बोट. आनीक
हांव ते सीन चेंज केल्या उपरांत पत्तो म्हाका पाद्रिक्यान येसोंक जाय आसलें. सो हांव म्हजे ते सिनीक तयार जावन म्हाजे हितून उरलो आनी हांव उदकान भितर रावलो. बोटी बोटीचे सायडीन रावपाचो तो हांव मदेगात रावलो. पूण ते ऑडियन्सांक कळोंक ना, डायरेक्टराक कळ्ळें. आनी मागीर म्हाका भितर येयले उपरांत ताणें विचारलें, तूं दर्यान नुस्तें धरतालो काय बोट हें करतालो? तें हांवें म्हणलें, कित्याक म्हणटा तुका म्हणूंक लागलो, दर्यान मदें रावलो, बोट येदी ओडली आहा आनी तूं दर्यान रावला. ती एक म्हजी एक पयलीच फावटी मिस्टेक जाली. तेन्ना म्हाका कित्याक मिस्टेक जाली, आमकां पयलीं सेटींग करून तें मांडून पळोवंक मेळोंक ना. त्या पासत मातशें एक पूण चडशें हांव तियात्रान काम केलां, सेटींग करच्या करून सिनींग हांव रेडी जालां, म्हाका केन्नाच अडचण जावंक ना. रमी, आतांच तूं म्हणटालो की अशें अशें घडलें, पूण अश्यो जेन्ना चुको घडटात तातूंतल्यान मनीस आपल्या जिवितांत खूब सुदारप करता. त्या उपरांत तूं दर एका खिणांत दर एका घडयेक चतूर रावपाचो तुवें प्रयत्न केलो काय ना? हय, त्या उपरांतान मागीर हांवें सायडीन एक डायरी दवरतालो आनी डायरीचेर हांव नोट करतालो, ह्या पड्ड्याक अमकें सेटींग आसा. आनी तें सेटींग केल्या उपरांत म्हाका अमकी एंट्री आसा आनी ताका कस्ट्युम्स अमकें लागता तें नोट करतालो. पूण तें हॉलान चलतालें, गांवान आमकां सवलती ते भाशेन मेळना. खंयच्या मेळता ती आमी कदेली घालून बसपाचें, लायट सारकी आसना. हॉलान तें म्हाका सारकें जातालें, पूण एक दोन शोज केल्या उपरांत मागीर ती डायरी हांव पळयनासलो, म्हाका तें मागीर बाय हार्ट जातालें. पळय, ह्यो असल्यो जायत्यो घडण्यो आमच्या मदें घडटात. रमी, तुका तूं जायते पावटी तियात्रांनी कांतराय म्हणटा, म्हणटच खंयच्या एका कांतराच्यो चार वळी तुका उगडास आसतल्यो? हांवें म्हजें पयलें कांतार कंपोज केल्लें आनी तें जुजे देवेलीच्या तियात्राक हांवें ओपनींग करस कसो दिल्लो. मागीर तें जायते पावटी दुसऱ्या कडेन पासून म्हणलें, म्हजें पयलेंच कांतार हांवें कंपोज केल्लें. पयलीं हांव जायत्या दुसऱ्यांनी कांतारां म्हणलेलीं, ती दिलेली म्हणटालो. मागीर हांवें म्हजें कंपोजींग केलें स्लो स्लोली स्वताचें आनी पयलेंच म्हजें कांतार हांवें कंपोज केल्लें तुकाच लागून. हांव एक वीस करस तेजो म्हणून दाखयतां. जोल मोतोस भुरगें घोराब्यान माय पाय ती कुशाल जाता, भुरग्याक आपल्या वयर काडूंक ती जायते त्रास काडटा. पावसान भिजोन वतान कोरपोन भुरग्याक ती आपल्या सांबावता, पूण तींच भुरगीं वाडोन व्हड जातोस माय पायचे कुश विसोत्ता. भुरग्या म्हणचे गोराब्यान जावन आसा एक पेटलेली वात, ती पेटलेली वात सांबाळूं माय पाय वावुत्ता दिसांनी रात. आशेतात मातार पोणार भुरग्याचो मेवतलो म्हूण सांगात, पूण तींच भुरगीं वाडोन व्हड जातोस मांय पांय कापल्याक कोत्ता घात. एक लागींचो असो अनुभव फाटल्या 20 वर्सां आदीं जरी आमी एकामेकाक वळखता आसले, तरी खंयच्या तरी एका तियात्राक आमी दोगूय बरोबर आसले, ज्या तियात्राक खेरीतपणे उगडास करता की एक प्रॉम्प्टर कसो, हालींच्या काळांत आमकां प्रॉम्प्टर दिसनात, पूण एक प्रॉम्प्टर कसोय तूं वावुरला जावं प्रॉम्प्टर कसोय तूं वावुरतालो, तर थोडी भोव ती म्हायती सांगशी? बरो उगडास केलो तुवें. खरें म्हणल्यार तो तियात्र जावन आसलो सिजनशील, सगळी सिजनशील तो ताजो तियात्र वांटे. आनीक हो तियात्र तेमी जायतो 4-5 म्हयने पयलीं तांची प्रिपरेशन जालां, तयारी चल्ल्या. पूण त्या तियात्रान हांव एक प्रॉम्प्टर म्हूण ताणें म्हाका निमण्या वेळार सांगलें. आनी त्या तियात्रान तेवतोन बाब तुंय आसोंक ना. मागीर आमकां एक अडचण जाली, तियात्राची रिहर्सल आमी घेवपाक स्टार्ट केली तेन्ना. मागीर थंयसर मेन 3 रोल करपाचे आमकां एक्टर आमच्या तेमी बूक केले, त्या प्रमाणे ते एक्टर त्या रोलाक सूट जायना जाले. मागीर हांवें म्हज्या मनान चूक करून तुजो उगडो आसलो. हांवें म्हणलें म्हाजो एक फ्रेंड आहा तेवतोन, हांव म्हणलें त्या कडेन रिक्वेस्ट करता. आनी मागीर हांव तुका मेवलो, तुका सांगलें. जेन्ना तूं येयलो आनी तुवें ती स्क्रिप्ट पयली तेन्ना ती स्क्रिप्ट सारकी एकदम तियात्र फॉर्मेटा सारकी नासली. मागीर तुवें एक वालोर तुका तेवतोन बाब एकाच दिसाचो टायम घेवन मोती दोंगरार बसोवन तो तियात्र तुवें सारको सेट केलो. आनी तियात्र दुसऱ्या दिसाक रिहर्सल केली आनी तेन्ना तुवें तांकां सांगलें की हो एक रोल आसा, तुमी ताका प्रॉम्प्टर म्हूण कित्याक हाडला, तो एक्टींग करता, पूण ताका एक रोल दिवया. आनी कॅरेक्टर रोल तुवें म्हाका दिलो, हांवें म्हणलें जावचो ना, ताका हांवें कॅरेक्टर रोल केन्नाच करूंक नासलो. म्हणपाक लागलो ना जातलो, आपल्याक कॉन्फिडन्स आसा तूं कर. म्हणलें हांवें कशें करपाचें, म्हाका सगळो एडवायस तुवें दिलो. हांव फाटल्यान हँडिकॅप जातालो, मूल हें घालतालो फाटल्यान सगळें. आनी तियात्र इतलो बरो जालो तेवतो सारको लोकांनी मानलो. आनी म्हाका दिसता आमी
मातशें चुकल्या रिकॉर्डाक. जेराडाचो पयलो तियात्र रिकॉर्ड जालो देवान दिले देंवचारान वेले, आनी आमचो दुसरो तियात्र रिकॉर्ड जालो व्ही डी सी डी फॉर्मेटान. मागीर जायत्या जाणांनी व्ही सी डी डी व्ही डी जायत्या जाणी उपरांत केल्यात. आमकां दिसता आमचो सेकेंड नंबर तेन्ना, कित्याक ही हांव सांगता ती बाबा 2004 तियात्र कोणेंच व्हिडियो शुटींग रिकॉर्डींग बाजारांत कोणें घालूंक नासलो. सो तुवें त्या तियात्रान म्हाका बरो गायड केला, आनी म्हाका आसता आमी पयलो तो तियात्र आमचो मेळपाचें. त्या खातीर हांवें तुजो पयलो कॉम्पिटिशन तियात्र केला, सपना म्हणून तुवें कॉम्पिटिशन घातलो लोकल अकाडमीन. त्या तियात्रान हांव पयलो मेवला एज अ एक्टर. पूण तेज्या आदीं आमी जॅक रॉड्सन, मारिया, आमचो ऑरवील आनी जायते जाण आमी आनी कोणाचो तियात्र करताले. थिंगासर आमी पयले मेळ्ळे. मागीर आमी एज अ फ्रेंड आतां 20 वर्सां सुमार जालीं आमी तियात्र बिल्डान. हांव तितलो ना पूण तूं आसा, पूण तुका लागून ते वांटो तियात्रान वांट्या तियात्रान हांव पावलो. आनी लोकांनी म्हाका जायत्या जाणांनी एप्रिशिएट केलो कॅरेक्टर बरो रोल जालो म्हूण. आजून पासून जायते जाण केन्नाय टिवीचेर येतात, लोक फोन करून सांगता बरो रोल जालो म्हूण. आनी तेन्ना हांव मातसो आतां हांव ते भाशेन मोठो जावन हांव बारीक आसा, तेन्ना त्या रोलान तूं आमचो पांय जातालो आनी हांव हँडिकॅप जातालो. पळय म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्सांक आमी एक क्लीप दाखोवया. 20 वर्सां आदीं म्हणजे झुजे रोडाचो जरी तर पयलोच तियात्र सीडीच्या रुपान व्हीसीडीच्या रुपान रेकॉर्ड जालो, जाल्यार आमकांय दुसरो तियात्र आमी रेकॉर्ड करपाचो अभिमान आसा. आनीक त्या काळा वेले आमचे थोडे एक्टींग आमी लोकांक दाखोवया. चड कोस हे तूं विसरूं नाका. इरमा इरमा, म्हाका तुका ह्या संवसाराचो उजवाड पांयन दाखयला म्हणून आमी आसात न्ही इरमा. इरमा हांव तुजो भाय. इरमा खुशीचो तो दिला ह्या तुज्या मेळ्यात हे म्हजे कुडीक केन्नाच लावचो ना. कितले वर्सांनी लावता म्हणून देव सांग. बाबा तूं आयज कितलेच वर्सांनी बोमयतान खंय आयला, आनी आयज तुका 2 दीस जाता थंयच आसा. पूण हांव म्हणटा तुमी तुमच्या मनांत कसले विचार घेवन आयलात. पाय पाय ताका पळय शिकोवप मेळलो न्हय, तसले शिकोवप तुज्या गिन्यानान आसचें ना. पाय तुज्या गिन्यानान आसचें ना. पाय लग्नांनी ओडिला कसो रेस्पेद दिवंक जाय, आनी आवय बाबाची कशी सेवा चाकरी करूंक जाय हे आमकां मुनिसपणाचे रस्ते दाखयतात. होय बाय कित्याक पार पळ जुण्याक 100 लाज म्हणटात म्हणून कालूच आमची टिचर आमकां शिकयताली, आज पडल्या ते सुण्याचे म्हाका चुचूर हे दिसतात. बाय हे तूं हांव का म्हणटा हांव का यू स्टुपिड, जे कितें तूं उलयता ते तुजे तोंड सांबाळून उलय. आनी डॅरिक तूं तुझ्या तोंडान मोठा घालून वगीस कितें पळयता, चिंतला दिसता म्हाका तुवें तुज्या हातात पळय. खरेंच आमी जी तुजी भुमिका पळयल्या, एकाच उतरान म्हणटलो जाल्यार आदले थोडे उगडास आमकां खंय तरी घोष्टन वेतात, आनीक एक वेगळी उमेद, एक वेगळी उर्बा, एक वेगळी खुशालकाय आमकां दिवन वेतात. रेमी एकेच रातीक आनी एक दिसा मदें हो तियात्र तयार केलो, आनीक सिदोन जायते पावटी म्हणटालो हांव नको हो तियात्र कसो जालो. तरी आसतना आमकां एक बरें म्हटल्यार तो रिलीज करूंक आमकां वे डेटूच मेळो नासली. उगडास आसा तुका? उगडास आसा. आनीक रिलीजींग डेट आमी सावड्ड्या केल्या, आनी तो जाल्यार कॉम्पिटिशन तियात्र चलतालें, आनी पयलो तियात्र आमी घेतलो, आनी तो जाल्यार तुज्या उतराक लागून आमकां तें रिलीजींग शो करूंक मेळ्ळो. त्या उपरांत मागीर आमी सुमार ते ओगड्या वडे 18 शॉचाचे जाले, मागीर तियात्र वायंड अप जाला. त्या वेळार आयज बीजेपीचो प्रेजिडेंट जो आसा तो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसलो, आनीक त्या वेळार ते पयलोच तियात्र आमचो ते कॉम्पिटिशनाक, म्हणटकच इनॉग्रेशन करूंक गव्हर्नर, गोंयचो गव्हर्नर त्या तियात्राक हाजीर आसलो, आनीक उपोट भरलेलो लोक. हो तियात्र जाल्या उपरांत आमकां जायतो प्रतिसाद मेळला, वचत थंय आमी हो तियात्र केला, आनीक त्या तियात्रांतल्यान आमी नामना मेळयला. तुका उगडास आसतलो म्हज्या फाटीक उजो लागतालो तो. ती सीन आमी तुका उजो लायताले, मागीर हिंगा म्हाका उगडास आसा काणकोण शो जालो तेन्ना मातसो चड हें पडलें तें स्पीड, आनी उजो पावलोवपाक मातशें त्रास जाले. म्हाका दिसता फाटल्यान तुका थोडो बूट पासून येयल्या म्हणून तितल्यान दाखोवंक ना तें. मागीर ते 2-3 दिसां उपरांत कळ्ळो आमकां.
खरेंच कारण आमी जेन्ना थोडे वेगळे कितें दाखोवपाचो प्रयत्न करतात जावं वेगळे कितें लोकांक दाखयतात तेन्ना हे थोडे अनुभव आमकां मेळतात आनी हातूंतल्यान आमी थोडे आनीक शिकतात अदीक शिकतात ताचेर कशें प्रिकॉशन घेवचें तें आमी कशें सांबाळून व्हरचें. तर रॅमी त्या उपरांत तुजें जें तियात्र तूं नेसलां आमकां सांगचो ना. हांव उपरांत मागीर प्रोफेशनलान तियात्रान येयलो तेन्ना पयलो विल्मीक शारणाच्या ग्रुपान रावलो तांकां हांवें 4 वर्सां पासून हांव नेसलो. मागीर हांव कॉमेडियन डॉमिनिकाच्या तियात्रान जॉयन जालो एज अ स्ट्रीट सेटरूच म्हूण मागीर बारीक बारीक एंट्री मेळताल्यो. मागीर हांव प्रिन्स जेकोबाच्या ग्रुपान जॉयन जालो. प्रिन्स जेकोबाच्या ग्रुपान हांवें 4 सिजन केल्यात. पयलोच म्हजो तियात्र प्रिन्स जेकोबाक नाचला नेसलो तो पाद्री परतून सेकेंड टायम काडला तेन्ना. उपरांत गोंयचो साहेब, तिसरो रुपणे, आनी चवथो रडो नाका. आनीक म्हाका चड इतले सेटिंगान त्रास पडोंक ना जाताले ते गोंयचो साहेब तियात्रान. पूण रुपणो त्या जेकोबान एक मराठी पिक्चर येयले साई रे साई हो ट्रान्सलेट केल्लो आनीक रुपणे तियात्र घातलो. तितून म्हाका फकत एकूच एंट्री आसली पोस्टमॅनाची. पूण आख्खो तियात्र बॅकग्रावंड हांव सांबाळतालो म्हणल्यार जाता. कित्याक शेकप एकूच 4 कॅरेक्टर करतालो. आतां ह्या घरान एक दुसऱ्या घरान एकूच हितून 4 रोल करतालो. आनी ताका फाटाफाट हांव धांवतालो सगळें तेजे ड्रेसपाक घेवन आनी ताका सांगतालो हिंगासर तूं डॅवीड जाल्यार थंयसर तूं डिक्सन. थिंगा एक पावटी चुकोन हांवें ताका डॅवीड आसलो तो डिक्सन सांगलें आनी ताणें म्हजें जेन्ना तो उलयलो मागीर करेक्शन जालें. पूण तो आख्खो तियात्र म्हाका एक वेगळेच तरेचो कित्याक लागलो की सेटींग म्हाका तितलें एकूच पावटी करपाचें. पूण आख्खो तियात्र मेन जबाबदारी तेणें म्हाका दिली आपल्याक फाटल्यान तूं सगळ्यान दुसऱ्या एक्टर आपआपल्याचें कोत्ताले. आनीक उपरांत म्हाका नशिबान म्हणटा ते भाशेन तोच तियात्र म्हाका फूल मेन रोल करपाक पडलो सावड्ड्या. थंयसर आमचो मेन रोल करतालो जाशीत ताचो ड्रायव्हर आसता तो. आनीक तो वेलंकिणी गेलो आनी म्हाका जेकोबान सांगलें फकत जाशीत रोल करता तो तूं पळय. आनी म्हाका खरें म्हणल्यार त्या तियात्रान कोणाचोच रोल पळोवपाक टायम मेळनासलो कित्याक हांव जेकोबाच्या फाटल्यान भोंवतालो. जेकोबान म्हाका कांय सांगूंक ना तो रोल हांवें करपाचो. फकत तो म्हणूंक लागलो जाशिताचो रोल मातसो पळय. हांवें ओके म्हणलें आनी ती स्क्रिप्ट म्हज्या लागीं आसली. आख्खो तियात्र पांय हाट जाल्लो. मागीर तियात्र आतां सावड्डे सेकेंड टायम फस्ट टायम आमी पॅक मारलो. सेकेंड टायम आमचो हावजफूल जाला. आमी सगळे येयले एक्टर म्हणूंक लागले आतां जाशिताचो रोल करप. जाशिताचो रोल करपाक मनीस कोण ना कोण येता कोण आसा 10 मिनटी आसा. जाका म्हणलो कोणाक सांगनाका. हांव ड्रेसींग रुमान गेलो कॉस्ट्यूम सगळें जाशिताचें आसलें तें हांवें घातलें. आनी एंट्री मारता तेन्ना सगळे म्युझिशियन बा सगळे सरप्रायज जाले. आनीक हांवें जाका सांगलें पळय जाशिताचो रोल तो आनी जाशितान केला कितले आमी ते पावसान चलतालो तो शो म्हणून म्हणल्यार 38 कितें शो ते आमी केले बॉम्बे टूर पासून धरून. आनीक ऑलमोस्ट जाशितान शो केला तेन्ना आमी 18 शो क्रॉस केल्या. आतां 17 शो 18 पासून जाशितान केल्या म्हणटकच ताचो ताचो फीट आसलो. हांव फस्ट टायम वयता म्हणल्यार तितलो हांवें जेकोबाक सांगलें पळय तूं व्हडलो डायरेक्टर आनी हांवें मातशें कितें जालें जाल्यार तुका तूं म्हणलो भिनाका तूं जाता ते भशेन कर आपल्याक कॉन्फिडन्स आसा. प्रॅक्टीस नासतना जेकोबाक म्हाका आपयलो घरा कडेन प्रॅक्टीस आसा म्हणून वसोंक ना प्रॅक्टीसाक. प्रॅक्टीस नासतना हांवें तो रोल केलो. एक धाकटोसो वांटे तियात्रांतलो आनीक एक क्लीप पळोवया आनी मुखार या. अरे तुझी घरकान मुझे घरकान तू क्या जाई क्या जाए रे ओय तुझे घरकानी मुझे बोयणी शिराप घालून घेतला. मैं शिराप घाला हूं कित करू मको कित जाता टेक दोर मरे. अबे तिका आना भीतर सोले ती पोयला इतली नी तू ते गे भीतर गेला भीतर गेला ओय भीतर गेला. आय जा तिका कसो चोगी रावतो ना राव नका कसो चोगी रावतो ना. आ बोलो पैसो ऐश मुरे ही आने एकला गो जाते नाक जाले लोक लोकिंग कस्ता गेले जाई ए तेस भीतर ना भीतर ना कित करू म्हाका बरें सांग तिका खंय लिपयल्या. हांव लिपयल्या आयली पयल्या हांव लिपोवपा मागताय म्हाका. आय जाव तिका सोदून काडल्या शिवाय सोलो वेचो ना वच नाका हिंगा राव म्हाका टायम जाता हांव फेरमात मासे दोवती रे खंयची म्हजी भयणी खिराब करून गेल्या. आतां बरें सांग तिका खंय लिपयल्या म्हाका मातशें फेर मार फेर गरम कुनाळे आतां फेर उपरान ना तूं तूं कोण सांगता व्हडली शपत कोण सांगत रे तूं हांगा रे नाका हांगा
रेमींचें जें इंट्रोडक्शन आसलें तातूंतल्यान आमी थोडे भोव आयकलां, म्हणटकच ताचेरूच आदारीत ही विचारपाची आनी जबाब घेवपाची आमी तजवीज करतात, आनी तातूंतल्यान कितें तरी भायर काडून आमी लोकांक लोकां मुखार हाडपाचोय प्रयत्न करतात. तर आमी खरेंच तियात्र पालकाचेर वावुरता आसतना थोडे भोव स्टेज सेटींग करता करता ते एक्टींग करूंक लागतात, आनी एक वेळ असो येता की ते सगळे विसरून येतात की आपण एक तेंपार स्टेज सेटींग करतालो, मागीर तांकां दिसता की आपण एक व्हडलो आर्टिस्ट. सो आपले फाटलें जिवीत विसरून नवे जिविताक वेंग मारप हें वायट न्हय, पूण फाटलें जिवीत उगडास दवरप ही चड गरजेची गजाल. कारण आयज आमी पळयतात कार्नवालाच्या खेळांनी तूं फकत तातूंतच रावंक ना, तूं कार्नवालाच्या फेळांनी स्वता वाजयता जावं कांतारां म्हणटा एक्टींग करता, ताचेर थोडो भोव तुज्याच तोंडांतल्यान तो उजवाड पडलो जाल्यार. हय, आतां तुवें सांगलां ते भशेन हांव एक स्टेज सेटरच म्हूण प्रोफेशनल माचेर येयला, आनी केन्नाय म्हाका कोणें डायरेक्टर एप्रोच जाता तेन्ना हांव ताका सांगता पळय हांव व्हडलो एक्टर न्हू, तो म्हणटा आमकां थोडें सेटींग आसा आनी थोडे एंट्री आसल्यार तुम म्हाका हांवें म्हणलें मारता हांव केन्नाच, आनी हांव कोणाकूय सांगतना सांगता हांव प्रोफेशनलान स्टेज सेटर म्हूण येयला, प्रोफेशनल एक्टर म्हूण न्हू, पूण एक आर्ट आसा देवान दिल्ली, तितल्यान भितर हांव कांतारी करूंक शकता, पार्टी करूंक शकता आनी सेटींगाचें. आतां कार्निवलाच्या बाबतीन जालो जाल्यार म्हाका हें म्हजें 15वें वर्स, फाटलीं 14 वर्सां जालीं हांव कार्निवलाक फकत कीबोर्ड वाजयता. फकत हांवें 2 वर्सां कार्निवलाक एक्टींग केलां, आनी त्या उपरांत मागीर हांवें एक्टींग करपाचें सोडलें कार्निवलाक. फकत हांव कार्निवलाक आतां 14 वर्सां कंप्लीट जालीं म्हाका, हांव कीबोर्ड वाजयतां. सुमार 7-8 वर्सां हांवें जुज्या देवेलीच्या ग्रुपान काम केलां, मागीर हांवें दुसऱ्या ग्रुपान काम केलां, आनी फावटी आमी पत्तून चड वर्सांनी हांव जुज्या देवेली पत्ते एज अ म्युझिशियन म्हणून ह्या वर्सा कार्निवलान वाजोवपाचे आसात, कित्याक तो आपलो वेगळो ग्रूप घेवन आसलो आनी हांव दुसऱ्या ग्रुपान आसलो. आतां चड वर्सांनी आमी पत्ते पार्टनरशिपान कशें येयल्या म्हणल्यार पत्ते आमचो ग्रूप फॉर्म करता आमी. त्या आदी तुका सांगपाचें म्हणल्यार हांव प्रोफेशनल म्युझिशियन न्हू, म्हाका सोल्फेज कांय कॉमन ना, सगळें कितें वाजयता तें हांव नातुराल वाजयता. तुवें म्हाका आतां ट्यून सांगलो, विथीन 2 सेकंड्सां भितर हांव तुका ट्यून तुजो एग्जॅक्ट वाजोवन दाखयता, पूण म्हाका सोल्फेज कांय कॉमन ना. तरी आसतना म्हाका सांगपाक एक अभिमान भोगता, हांवें प्रोफेशनल तियात्रिस्तांचे म्युझिकल शो वाजयल्यात, आनी तातूंत व्हडलो म्हणल्यार व्हडलो कांतोरिस्त आतां झेवियर गोम्स हो म्हज्या बरोबर ताणें ड्रामींग केलां, आनी म्युझिकल शो विल्मीक शारणाचो आमी दाबाळ गांवांत केला. त्या उपरांत मागीर आमी झेवियर गोम्स मागीर कांतारांच्या सायडीन गेलो, ताणें मागीर ड्राम सांग वाजोवपाचें सोडलें. मागीर आमीच रेमी एन्ड मेलोडियन्स म्हूण नांव दिताले, हांव जुज्या वेली आनी आयवर मणिपूरकार आसलो. आमी विल्मीक शारणाचे म्युझिकल शो वाजयल्या, आनी व्हडलांतलो व्हड म्हणल्यार 2003 फेस्टिवल जाल्लें, फूड फेस्टिवल कितें तरी म्हणटा तेका कालांगूट, आनी व्हडलो पँडल वा व्हडलो घालून मोर देन 2000 इतलो ऑडियन्स आसताले. आतां तितून भितर आमचो म्युझिकल शो घातलेलो आनी आमी सगळीं ओल्ड कांतारां वाजयताले, आनी इतलो बरो म्युझिकल शो, व्हडली जायंट स्क्रीन आसली, लोक नाचताले, आमी वाजयताले आनी ते नाचताले, तेन्ना म्हाका दिसलें आमी सादे म्युझिशियन आनी आमच्या म्युझिकान पासून लोक नाचता म्हणल्यार आमकांय म्युझिकाचें कितें तरी आसा. रेमी, दर एका मनशाच्या दर एका कलाकाराच्या आंगांत हे वेगवेगळे तरेचे गूण आसतात, पूण ते कशे वेव्हारांत घालचे हें चड गरजेचें. आमी फकत कोणूय येत आसतना चुकता आनी चुकोनूच तो तियात्रान मुखार वेता, जरी तर तो चूक करिना जाल्यार तो समजता की आपण व्हडलो, पूण एक दीस मागीर तो व्हडली चूक करता. तर सुरवातेक धाकटे धाकटे चुकींतल्यान आमी सुदारणा करीत जाल्यार आमी अखंड पालकाचे खांबे जातात. आमी खरेंच आमी ही कार्यावळ मुखार वता आसतना आमच्या ऑडियन्साक आनी एक कांताराच्यो दनवळी कांतार म्हणटा ते हे कांतार म्हजे हांवें सिल्वेस्टर डीआरआरचे कॅसिटीन रिकॉर्ड केल्लें, म्हाका तितलें सारको उगडो आसचेना, थोडी जाणां थंय आतां म्हणटा. एका सोबीत शारान एका धाकटुल्या घरान एक मायानीक पूत जियेताली,
कोणूच तांकां नासलो देवाचेर तीं पातयन संवसारान दीस जातालीं गरीब साण आपली काडून वर मोडून तीं देवा लागीं मागतालीं सदांच तीं देवाचेर बावाट धरून ताच्याच मोगान चलताली पूत केन्नाच देवाक मांदी नासलो कित्याक देवाचेर विश्वास नासलो मुडो देव तूं आयकोता म्हजे मांयचे मागणें आयकोन सिर्वीस दितलो आसलो पूत केन्नाच देवाक मांदी नासलो कारण देवाचेर बावाट नासलो मुडो देव तूं आयकोता म्हजे मांयचे मागणें आयकोन सिर्वीस दितलो आसलो आमी कांतारां कंपोज करप आनी म्हणप हाचेर आमी थोडे मा उलयलां हें तेणें म्हणजे तुवें तातूंत प्रॅक्टीस करून तूं तातूंत इनवॉल्व जाल्या उपरांत हे तुका अनुभव मेळटात हांव म्हणटलो आसलो की रॅमीच्या भितर आनीक एक गूण आसा फकत आपले तियात्र तो पडेना जावं आपल्या तियात्रांनी तो मिसळ जायना पूण दुसऱ्यांचे तियात्र अनुभवपाचो ताणें सदांच प्रयत्न केला दुसऱ्यांचे तियात्र तूं अनुभवता ते लागींच्यान पळयता आनी तातूंत कितें बरें आसा तें तुज्या मनान सदांच उरता तर म्हज्या खंयच्या एका तियात्राचें कितें सांगशी तुज्या तियात्रान पळय सांगपाचें म्हणल्यार तुवें व्हडल्या प्रोफेशनल तियात्रान चडसो आसना त्या तुज्या सिरिसे बाबतींत तुजो एक तियात्र पळयला तो म्हाका उगडास तितून तुवें एक इजड्याचो रोल केल्लो आनीक तेन्ना तूं तो इजड्याचो रोल करतालो हांव तो पळयतालो तेन्ना हांव बारीक चिंतालो की तेवो तो हो एक असो आर्टिस्ट आसा तो आपल्याचो रोल शिकता आनी शिकल्या उपरांतूच तो माचेर येवन आपल्या लागीं जाता ते सगळे प्रयत्न करून तो रोल करता आनी तो इजड्याचो रोल तुवें इतलो बरो केलो की पयस थान आनी थोडे ओडकोना ते कोणूच म्हणूंक शकनासले हो खरें दादलो म्हूण सारकी बायलूच कशी दिसताली न्हेसप कॉस्ट्यूम सगळें ते प्रमाणे आनी हांवें कंपिटिशनांत जेन्ना तुका तुजो तियात्र पळयलो तेन्ना म्हाका थोडें एक्सपिरियन्स मेळ्ळें की कंपिटिशनाचे तियात्र कशें जातात आनी आमचे हे दुसरे तियात्र कशें जाता हातूंत डिफरन्सीस जायते आसा जो तर आमी कंपिटिशन लेवलाचे तियात्र जाता ते भशेन आर्टिस्ट जेन्ना एक्ट करता ते भशेन तर आमी ह्या तियात्रान केल्ले आनी करपाक प्रयत्न केल्लो जाल्यार जायते सुदारप जावपाचें आनी तुजो जेन्ना तूं खंयच्याय तियात्रान ल्हान पासून तुका रोल आसा जाल्यार तो एक रोल करच्या आदीन तूं तो रोल शिकता सारको ताची बारीक स्टडी करता कित्याक तुजो रोल करता त्या प्रमाणे कळता ल्हान पासून रोल जाल्यार आनी तातूंतल्यान दुसरे जे आर्टिस्ट आसा आमचे सारके नवे आर्टिस्ट आसा तांकां मागीर एक शिकोवंक मेळटा हे आर्टिस्टार हे भाशेन रोल केला जाल्यार आमकां जेन्ना दुसरो केन्ना रोल मेळटा तेन्ना आमी हे भाशेन तो रोल करपाक जाय एफर्ट सगळे सारके परफेक्ट जायना पूण एफर्ट करपाक जाय खरेंच रमी तुवें म्हाका खूब वेळ दिलो आनीक तुज्या विचारांतल्यान आमी जायते कितें शिकले जायते लोकांक आमी दिवपाचो प्रयत्न केलो एक कलाकार कसो घडलो कलाकार कसो पालकाचेर नासलो माचेचो आकस भार कसो हातांत घेतलो रमी खरेंच तुका प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजा मनान देव बरें करूं म्हणटा हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा तेवचो अनुभव कित्याक आज खास आमंत्रीत करून तुवें म्हाका हाडलो हांव एक सादो कलाकार म्हज्या हांव जायते व्हडले प्रोफेशनल तियात्रिस्त आसा कलाकार आसात ते बाबडे आशेतात आपणाचो असो प्रुडंट मिडियाचेर जावन पेपराचेर रिव्ह्यू येवपाक पूण तांकां सोयेक मेळना कित्याक फाटीं उरले ते हांव नको पूण तुवें एक म्हाजो उगडास करून हांव एक सादो खरें सांगता पूण म्हजो तुवें उगडास करून आयज तुवें म्हाका ह्या प्रुडंट मिडियाचेर हाडला हे खातीर हांव तुका दिनवासता आनी आख्खे तुजे प्रुडंट मिडियाचे टिमीक कित्याक जाय तो तुमी बरो वावर करता उदीक करून आमच्या असल्या कलाकारांक हे भशेन हाडून तांची आमची ओळख करून आख्ख्या गोंया भायर पासून तुमी आमची ओळख करून दितात हे पासून तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी आख्खे तुमचे टिमीकूय आनी देवान तुमचेर बेसांग घालूं आनी हेच भशेन वावर तुमी करता तो फुडाराक हेच भशेन करूंक आनी आमची कोंकणी भास सदांच जिवी उरूंक देव बरें करूं इतल्यानूच आयची रेमी सांगाता ही माणकां मोतयां कार्यावळ हांगा सोंपयता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं आदेस